आतां पळोवया गोंयच्या बाकीच्या वाठारांतल्यो कांय खबरो. कार्मोणा पॅरिसाचे वतीन एकवटाचो दीस मोठ्या उमेदीन जालो. कार्मोणेच्या लोकांनी वेगवेगळ्यो कार्यावळी केल्ल्यो. ट्रेडिशनल जिनसांचे स्टॉल घाल्ले आनी ते 7 जम्यांनी मांडून हाडून आमी हो गोंयची संस्कृताय हें कल्चर लोकां मदीं आमी दवरता. बरी करून आमच्या करमणचे भाव भयणां मदीं आनी तातूंत संदेश म्हणल्यार आमकां सगल्यांक आमी सदांच एकचारान आनी एकवटान जियोवंक आनी हो एकवट एकचार आमच्या करमणचे भाव भयणां मदीं कसलीच दान दोन भेद नासतना अंतर नासतना ती फुडें वता. तुमी कसले देखावे हें केले हिंगा? आतां आमी ह्या 7 जम्यांतल्यान 24 जमे 7 जम्यांतल्यान रेवड आयल्यात आनी तातूंतल्यान आमची अंदूच्या वर्सा खेरीत भशेन ही संस्कृताय जी आमच्या गोंयांत एक व्हडली गिरेस्तकाय चलता ती आमी दोळ्या मुखार दवरल्या. मुखेल हेतू म्हणल्यार ह्या सांजेच्या दिसा ऑगस्टाच्या 15 तारखेर करूंक म्हणल्यार एकचाराची आनी एकवटाची खुणा आमच्या गांवांत आमचे सेक्टर कशे वांटून घातलेले आहात. एकवटाचो दीस मानतात. आयज हें 4थें वर्स आनी ह्या एक एक इस्टॉलान पातोळ्यो ओले कोणें गोडशें केलां, थोड्यान च्या वाडल्या दूद नासतना आनी एकामेकाक वांटला आनी हय परी आमी तो एकवट दाखयला. आनी तें जाल्या उपरांत इस्टेजीचेर एक एक ग्रूप एक एक भाशेन आपलो मांडो पडटलो. कोण नुस्तेकारां, कोण पदेरां, कोण मारां, कोण फुलवाली, कोण फ्रूटवाली. आनी ते उपरांत आमच्यो गेमी आसतल्यो टॅग ऑफ वॉर आनी हे साबार खुशालकाय धरून खुशाल धरून भुरग्यांक हो एकवटाचो दीस आमी मानता. आमच्या करमणीचे सगल्या लोकांचो आमचे मदें एकवट. सां जुजे दी आरियालच्या क्रिस्तांवांचो सामुदायीक मेळावो मोठ्या दबाज्यान जालो. समाजाच्या प्रश्नांचेर उजवाड घालपी नाटकुली डान्स मेळाव्यात जाले. ह्या समाजान जायते प्रश्न आसात ते आयच्या खेरीतपणी ह्या कार्यक्रमा वरवीं आमी सभे माजार लोकांच्या नदरे मुखार हाडूंक यत्न केला. पयले सुवातेर हे प्रश्न म्हणल्यार आमी घेतल्यात ते करप्शन सगळेच वाडलेले आसा. मायग्रंट जायते प्रश्न आसात. मायग्रंट येतात तांकां थोडे धांवडायतात, थोडे आपले वावर करून घेतात, हे सगळो गोंदोळ आसा. लिव्हींग गोवन वावर जो गोंयचो जो आयडेंटिटी आसली प्रोफेशन ते सोडून लोक येता कित्याक फावो तितलें इन्कम तातूंतल्यान मेळना म्हूण तोय प्रश्न आमी लोकांक दाखोवन तांचे कडल्यान कशें मशिनरी यूज करून करूंक जाता तें दाखोवन पडल्यार. गार्बेज एक मोठ्यांतलो मोठो प्रश्न. गार्बेजींतल्या वरवीं आमकां जाय ते प्रदुशण निर्माण जालां तें सोंपोवपाक आमी हांगासर दाखयतले. तेच भाशेन रिलिजियस हार्मनी आपल्या फायद्याक लागून आमच्या मुस्लीम हिंदू क्रिस्तांव हांचे मदीं जे प्रश्न निर्माण करतात तांच्या आड झुजपाक आमकां लोकांक आमी दाखयतले. Community life, alcoholism, education, superstitions, आणि चड आनी चड religious harmony. Our country is badly in need of religious harmony. ह्या समाजीक प्रश्नांचेर सांगातान आनी एकवटान निशेध आमी सगल्यांनी मारूंक जाता. कवळ्याच्या लोकविश्वास प्रतिष्ठान हायस्कुलान 36वो स्थापणूक दीस मनयलो. सुवाळ्याक मुखेल सोयरो प्रुडंटाचो संपादक प्रमोद आचार्य आशिल्लो. स्थापना दिसा निमतान ब्लड डोनेशन कॅम्प दवरिल्लो. ह्या संस्थेन म्हाका दिसता कोणा कडेन वर मागपाची गरज ना. ही संस्थाच गोंयांत मेळिल्लो एक वर. प्रत्येक देवळान सामाजीक एक एक उपक्रम आपली जबाबदारी म्हणून घेवपाचो आनी तो एक एक उपक्रम जर एक एक देवालयान घेतलो आनी प्रत्येक गोंयांतल्या देवालयान जर घेतलो, कारण प्रत्येक वाठारान भितर गोंयच्या एक दोन अशीं वस्तांतलीं देवळां आसात, प्रत्येक तालुक्यात जर जाल्यार प्रत्येक वाठारांत जर आसा आनी ह्या जर एक दोन देवळांनी जर एक एक उपक्रमूच आपलो म्हूण घेतलो, व्हडले हें करपाची गरज ना. एकान वृद्धाश्रम घेतलो, एकान जर अनाथाश्रम घेतलो, एकान जर स्पेशल भुरग्यांक शाळेचो येतलो. तुमी इमेजीन करात केदो व्हडली मुवमेंट तयार जातलो गोंयभर आनी प्रत्येक देवळाची आज म्हाका दिसता हें करपाची तांक आसा. म्हाड्डोळच्या म्हाळसा देवस्थानाचो पालखी उत्सव दबाज्यान जालो. हांगा ते संदर्भाचेर महाजन मंडळी, त्याच प्रमाणे ग्रामस्थ, कुळावी, परकुळावी हे लोक जे पळय आसा हांगा येवन आयच्या दिवसाक भेट दीत आसता. गोंयचेच अशें न्ही, कर्नाटका, महाराष्ट्रा हांगच्यानूय बीन लोक जे पळय आसा देवाक मुद्दाम मेळपा खातीर येता. श्रावणांतले म्हणजे उत्सव ते ते वेळाचेर हांगा घडत आसतात. आयतारचे जे पळय आसा सकाळ फुडें देवाक अभिशेक आसता आनी त्याच प्रमाणे महाप्रसाद आसता प्रत्येक आयताराक श्रावणांतल्या, आनी कितें ना कितें तरी अनुष्ठान देवाच्या निमित्तान ते ते देवाक घडत आसता. IMA आनी CII हांचे मदीं MOU sign जालो. ह्या वेळार उपसभापती प्रमोद सावंत आनी डॉक्टर शेखर साळकार आशिल्ले. Press media and my friends. First of all, I'll say the congratulations for the CII for signing this agreement with IMA. Also, congratulations for Dr. Medha Salkar and IMA team. Actually, this is a pride moment for me also to be present at this junction, because I think this is a new chapter in the state of Goa by signing the agreement between the two organizations. This is a new setup in the advance in medical field. Bureau report, Prudent. Panaji by इलेक्शनाक सोनूची भरोसा नाय जुगलबंदी चल्ल्या. GSMाचे मन्नू आमकां तुज्यावर भरोसा नाय हाय आनी काँग्रेसीचे पणजे तुका भाईचेर भरोसा नाय काय उपरांत आतां बीजेपीची काँग्रेसीक सणसणीत जाप. काँग्रेस तुला स्वतावर भरोसा नाय काय सध्या सोशल मिडियाचेर व्हायरल गेला. काँग्रेस तुला स्वतःवर भरोसा नाही काय? भाईन बांधलो मांडवीचे नवो पूल, कुजिरा बांधली नवी स्कूल, पणजे भितर सरपाक नवो पाटो पूल. काँग्रेस तुम्ही फक्त केले आमका फूल. काँग्रेस तुला स्वतःवर भरोसा नाही काय? काँग्रेस तुम्ही कॅसिनो हाडले, लचन हाडून बीजेपीचेर फोडले, कॅसिनोच्या नावान तुम्ही चोरले, उलटे बोबो मारून रडले. काँग्रेस तुला स्वतःवर भरोसा नाही काय? रायबोनचो रस्तो मोकळो जालो, 6 लेन बायपास आयलो, पणजेचो नवो मार्केट कोणी हाडलो, तुम्ही मरे आमका नाडलो. काँग्रेस तुला स्वतःवर भरोसा नाही काय? पणजेची इकॉनॉमी वाढली, इफी पणजे हाडली, गोंयची शोभा वाढली. काँग्रेस तुम्ही 50 वर्षा कितें तोडली. काँग्रेस तुला स्वतःवर भरोसा नाही काय? पणजेचो पया इन्फ्रास्ट्रक्चर, गोंयचो पयलो मल्टीप्लेक्स थिएटर, उदरगत जातली स्मार्ट सिटी अंडर. काँग्रेस तुमची गाडी जाल्या पंक्चर. काँग्रेस तुला स्वतःवर भरोसा नाही काय? पणजेकारांनी घातला तुमका हुल, पणजेन आता खातले तुम्ही धूळ. फालतू आरोप करप होच तुमचो टूल, पण भाई मरे आमचो सदांच कूल. काँग्रेस. इतल्याने बुलेटिन हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट व्हॉट्सएप, ट्विटर, फेसबूक आनी प्रुडंट वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटात. प्रुडंटाक फॉलो करीत रावात. नमस्कार.